Sukli kami mentai samuya, sukli kami lagi sorya, dunia deva vakanumuya, anoramso dakasoya, taronatu kodop dunia, jiritatu Surudonia Amka burgyan Tuvada koe Tuja raja Oron pavoy. बाबा बडिनो मना काळजांतल्यान सगल्यांक तुमकां येवकार आयज जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची दोबाचीक परबेच्या मिसांत वांटो घेवंक आनी हेचे मिसाचे भेटेंत आमी मागतांव आयज जल्माचो दीस मनयतल्या प्रेस्ली कार्दोज ह्या आमच्या बाबा पासत कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी देवान ताका फावो करूं म्हणून ह्या मिसांत ताचे पासत मागुया. तशेंच मागूंक लायला आयज जल्माचो दीस मनयता केलन ग्रेस रॉड्रिगीस, सेल्व रॉड्रिगीस आनी अलिरा पेरेरा. देवान ह्याय आमच्या भाव भयणीचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं. तशेंच कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टावतल्या आमच्या भाव भयणीक पेकोवणी मागुया. मेलेल्यांक सासणाचें सूख तशेंच परदेसांत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत ह्या आमच्या बावणालेच्या गांवांत जियेतल्या सगल्या आमच्या फिरगोसकारा पासतूय आमी ह्या मिसांत आयज मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमचे पासत खुरसार मरून पुनर्जीवन जालेल्या आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भाव भयणीनो, आयज पवीस अबा जेजूच्या कुडी रोगताची ह्या दोबाजीक परब मनयता. कुडी रोगताची परब म्हटल्यार जेजूचीच परब ती ताच्या जिविताची भोव पवित्र साक्रामेंताची तशेंच मिसाचे भेटेची परब ही. तरे पवित्र मिसाचे भेटेंत हे जेजूचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवंक आमची तयारी आमी करुया. साबार फावटी कितलींशींच वर्सां ह्या मिसांत आमी वांटो घेतलो पूण जेजूक घोडे आमी सारकी वळखूंक ना. फावो ते परी ह्या जेजूक आमी शेवूंक ना. ह्या वेळार सगल्या आमच्या चुकींची दूख धरुया. भाग्योन पावलो म्हणटा, बऱ्या मनान बऱ्या काळजांत मिसाचे भेटेंत तूं वांटो घेना तुका तिचो फोड मेळचो ना. नितोड काळजा मनांत जेजूक तूं शेयना शेवता जाल्यार तूं जेजूक अपमान करता. कितलेच फावट पातकांत रावून ह्या जेजूक आमी शेवला. ह्या वेळार दूख धरून आमच्या पातकांची बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आगपार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Amen. Sumya kakutku, sumya kakutku,
Krista, Krista kakutko, Krista, Krista kakutko. Somia, somia, somia kakutko, somia, somia kakutko. देवाची महिमा आम्ही गावूया. सगळ्या ताच्या बरेपणा पासत देवाक कारगां दिवया. जायते फावट मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन जेजूचे बोड आमी घेतले. ह्या जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजीक परबे सोमयार आमच्या दोनया देवाची महिमा आमी खुशालकायेन ह्या वेळार गावुया. महिमा देवा, sorgi ani shanti, dacia isa sonsari, sorve sora deva, sorgi charaya, sorbot vedar deva, deva baba, ami tu kano moskar korta, ami tu kadin vasta. Ador wojmowa pason, ami tuka lakanta. Mój Pan Deva, tu sorgi ani shanti, dacia isa sonsari. Sumia Jesu Krista, Baba cha eklas puta. Sumia Deva, Deva Chishiri, Tu Sonsarache, Babkatai, Amchi Kakutku, Tum Bapacha Usviat Poslai, Amche Magre, Aikunge. Deva, sorgi ani shanti, dacia isa sonsari. Vidyat povitat mea sangati, Deva Bapace moi mic Jesu Krista. Eklos tu povi, eklos tu ismo, eklos tu formesmo. महिमा देवा, tu sorgi ani shanti, dacia isa sonsari. Amen. प्रार्थूया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, आमच्या सोडवणदारा, तुज्या कोश्टा मोरणाच्या उगडासाक हो अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडोय. अशें तुजे सोडवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक ओदीक बरो. हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागतां जेजू, जो बापा सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवड चलयताय साशनाच्या साशनाक. Amen. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजेस आयलो आनी ताणें पोरजेक कोडीत केल्ल्यो सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगळ्यो आज्ञा आनी हुकूम पोरजेन एकाच ताळ्यान मोळे. सर्वेस्परान फॉर्मायलां तितलेंय आमी पाळटले. मोजेसान सगळ्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायलाच्या 12 कुळांच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें
थोड्या तारू इस्रायलांक सर्वेस्पराच्या मानाक होम आनी बोयलांचे शांतीचे युध्द करूंक लायले. अर्दें रगत मोइजेसान तोस्तांत घालें आनी उरलेलें अर्दें वेदीचेर रोखयलें. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरजेन आयकुचे खातीर तें वाचलें. आनी तांणी म्हणलें, सर्वेस्परान फॉर्मायलां तें सगलें आमी पाळटल्यो, ताचें आमी आयकतल्यो. उपरांत मोइजेसान रगत घेतलें आनी पोरजेचेर ताचो शिवर मारून म्हणलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कोराराचें हें रगत. हो कोरार सगल्यो ह्यो आज्ञा आटापता. देवाचें उतर हें. देवाचे वर्ड ऑफ गॉड. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रगता कडेन आमचो संबंद करता. सगळीं म्हणुया, आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रगता कडेन आमचो संबंद करता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलों. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणुचें पात्र उबारतलों. म्हणुया, आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रगता कडेन आमचो संबंद करता. सर्वेस्पराचे दोळ्या मुखार ताचे भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव. तुजे चाकोनीचो पूत म्हज्यो सांकडी तुवें तोडून उडयले. म्हणुया, आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रगता कडेन आमचो संबंद करता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासेचें बलिदान भेटयतलो. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो. म्हणुया, आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रगता कडेन आमचो संबंद करता. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, येवच्यो आसल्यो त्या वस्तूंचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनी अदीक व्हडल्या आनी अदीक संपूर्ण तोंबूंत तो भितर सरलो. हो तोंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे हे रचनेचो न्हय. बोकड्यांचें वो पाडकुल्यांचें रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्यांचें आनी पाडकुल्यांचें रगत आनी लासलोले पाडयांचो गोबोर बोस्टवलेल्याचेर शितोडावन तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र करतात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळूंक बोळी कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो. म्हणटूच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें अंतस्कण मोडनादीक कर्तुबांतलें कितलें अदीक शुद्ध करचें ना. आदल्या कोराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलोल्यांक बासायलोलें सासणीक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कोराराचो मोदेस्त जावन आयलो. देवाचें उतर. देवाचे वर्ड ऑफ गॉड. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो.
Zoi, zoi, sorges pora. Zoi, zoi, sorges pora. Zoi, zoi, sorges pora. Zoi, sorges pora. Zoi, zoi. Sorve sportum ce sove asu. तुमचे सोवे आसू मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फूग नाचलोल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हटलें, तुजें पास्काचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय. आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें तांकां सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कोडसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरता त्या घोराच्या दोनयाक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्काचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वसरो खंय आसा अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मांडलोलो वसरो दाखयतलो. थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी ताणें पास्क तयार केलें. आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातांत घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवून म्हटलें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तांतले पियेले. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, कोराराचें रगत, समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसोर ह्या फुडें दाकाच्या फळांचें हांव आनीक पियेवचो ना. गीत म्हटल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकांडी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, कांय जपानीस मनीस रोमा शारांत भोंवडेक गेल्ले आनी सेंट पिटर्स स्क्वेअर जंय जायत्यो वस्तू आसात, इगोर्जो आसात, थंय ते भोंवताले. जायते कडेन ते भोंवले. हे वाटेन ते वाटेन ताणें चित्रां पळयलीं, जायतीं तांकां चित्रां मेवलीं, जायते जाग्यांचेर ते भोंवले. आनी सर शेवटी तांकां घेवन भोंवतालो तो एकलो ब्रादर, ताणें तांकां जेजूच्या भोव पवित्र साक्रामेंताच्या कोपेलांत व्हेले, प्रेयर रुमांत. आनी हो ब्रादर तांकां जायत्यो वस्तू जेजू विशीं सांगूंक लागलो. हांगासर भोव पवित्र साक्रामेंत आसा, जेजू जिवो जेजू उंड्या रुपान हांगासर हाजीर आसा. हे जपानीस सगळे ओ क्रिस्ती ओन भावार्थी ते क्रिस्ती मनीस न्हय, जेजू कडकोता जेजूची ओळख आसलेले मनीस न्हय, पवित्र पुस्तकाची ओळख आसलेले मनीस न्हय ते. पूण जेन्ना ह्या ब्रादरान त्या सगल्या लोकांक जेजूची खबर सांगली, सगलो लोक अजाप जालो. जेजू उंड्या रुपान हांगासर हाजीर आसा, देव आसा हांगासर. आनी लोक अजाप जावन खुशाल जावन भायर सरोन त्या कोपेलांतलो गेलो. तांचे मदें एक जाणटेलो आसलो, जाणटो मनीस. हो जाणटेलो फाटीं रावलो आनी ह्या जाणटेल्यान म्हटलें, हें कशें जावं येता, देव कसो हांगासर आसूं येता, देव असो कसो आसूंक येता.
ह्या तुमच्या धर्मांत तुमचो देव असो कसो रावूंक जाता. आनी ह्या ब्रादरान आपल्याक जाता ते भाशेन ह्या जेजूची खबर आनी एक फावट ह्या जाणटेल्याक सांगली. आनी उपरांत ह्या जाणटेल्यान म्हटलें, हे सगळे सुवाती आमी जायते सुवाती भोंवल्या, जायते संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी आमी गेल्या. ह्या पिटर्स स्क्वेरान जायत्यो वस्तू आमी पळयल्यो, जायतीं चित्रां आमी पळयलीं, जायते जागे आमी पळयले. पूण आतां आमकां कळोन येता हो जागो खेरीज जागो, सगळ्या जाग्या परस हो व्हडलो जागो, हो पवित्र जागो. पळय बाबडीनो, आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची परब करता. जेजून आपलें हाजीरपण हे मिसाचे भेटेंत साद्या, उंड्या आनी सोऱ्याच्या रुपान आपल्या मासा रोगतान फावो केलें. हें हाजीरपण दाखयलें, दवरलें. पवित्र सभा ही परब कित्याक करता काय? जेजूच्या कुडी रोगताची 3 कारणांक लागून. पयलें कारण म्हटल्यार जेजूक आर्गां दिवंक, साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूक आर्गां दिवंक, ताचें बरेंपण ओळखून घेवंक. दुसरे सुवातेर पोरजेक शिकोवंक, क्रिस्ती पोरजेक शिकोवंक की जेजूच्या जिविताचो गूट व्हडलो गूट तो भावार्थान मानून घेवंक आनी जेजूची भोसवण करूंक, टू अडोर द लॉर्ड. आनी तिसरे सुवातेर भोव पवित्र साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूचो फायदो काडूंक, मागण्यांतल्यान वेर साडूंक, ताका आमचो सांगात दिवंक, ताचोय सांगात भोगूंक आनी अनुभवूंक. बाबडीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा जेजून आपल्या कुडी रोगताची खूब कडेन खबर केल्ली आसा. जेन्ना जुदेवांनी जेजूक प्रोश्ट केलो, हो आनी आपले मांस खावूंक आमकां कसो दितलो रे? जेजून तांकां म्हटलेलें, तुमच्या पुर्वजांनी अरोण्यात माना केलो आनी ते मरून गेले, पूण हें अशें न्हय, म्हजें मांस खाता तो साश्नांक जियेतलो. आनी असल्या वेळार सगलो गडबड जुदेवा मदें जालो. ताणें फातर उखल्ले जेजूचेर मारूंक, हो आनी आपलें मांस खावूंक आमकां कसो दितलो रे? जायते कडेन जेजू जेवणाक वेतालो. जेजून जेवणार मिलाग्री केल्ल्यो हेंय पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा. जेजू जिवो आसतना आनी मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत पासून शिसा सांगाता जेजू जेवण करता. इतलेंच न्हय, निमाण्या जेवणार आपूण मरूंक वेच्या पयलीं जेजू आपल्याक शिसांक सांगाताक घेवन हें पास्काचें जेवण करता आनी आपलें हाजीरपण तांकां कुडीत करता. आपल्या जिविताची खबर तांकां तो सांगता. ही सेवा करूंक हांव आयलां. आनी ह्या खातीर एक खुणा तो दवरता निमाण्या जेवणार, पांये धुवपाची खुणा. हेंच तें जेजूचें जिवीत. बाबडीनो, थिओलॉजन्स देवशास्त्री जेजूच्या भोव पवित्र कुडीची खबर करून म्हणटा, इट्स ए ट्रान्सबस्टॅन्शिएशन प्रेझन्स ऑफ जीसस, द रियल प्रेझन्स of Jesus by a process called transubstantiation. The entire substance of bread and wine is changed into the entire substance of the risen and glorified body and blood of Christ, retaining only the accidents. ते म्हटल्यार taste, color, shape of bread and wine. बाबडीनो, जेजूची कुडी विशीं अशें म्हणटात, घोडे ताचो टेस्ट जो स्वाद आसा तो बदलना, उंड्याचो स्वाद येता, ताची शेप आसा, आकार आसा तो तसोच उरता, कलर ताचो रंग तसोच उरता धवो. पूण जे सबस्टेन्स आसा, मॅटर आसा, ते जेजूच्या पुनर्जीवन जालेल्या कुडीन आनी रोगतान बदलता. बाबडीनो, केदे व्हडले आमकां भाग ह्या जेजूक दोरेके मिसाचे भेटेंत घेवन. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, पोन्न्या कोरारांतलें वाचप तें मोइजेस मोनजातीचें रगत वेदीचेर शिवरायता देव मंदिरांत वचून. 21 फावट वर्साक वचून तशें करताले, जनावरांक मारताले, ताचें रगत, गोमटेचें रगत काडून सुरी लावून ते वेदीचेर शिवरायताले. हें जावन आसलें व्हडलें मागणें वर्साक 1 फावट. आनी मोइजेस आयच्या पयल्या वाचपांत तें करता.
हे जावन आसा कोराराचें रगत वो कोरार वो देवा कडेन संबंद आमचो ह्या रोगता वरवीं देवा कडेन संबंद वर्साक एकूच फावट जातालो. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता दुसऱ्या वाचपांत जुदेवांक ही पोत्र घेवन पावलो बरयता आनी सांगता तुमकां आतां नवो कोरार मेळ्ळलो आसा. जेन्ना जुदेव थोडे लोक क्रिस्तांव जाले, जेजूचें जिवीत ताणें मानून घेतलें आनी त्या वेळार दुसऱ्या जुदेवांनी तांकां भायर आयले, जे सिनॉगॉग्स आसले, देवस्थान आसले तातूंतले भायर आयले. आनी असल्या वेळार तांकां हो बरोवपी हेब्रेवांक बरयल्लो बरोवपी सांगता तुमकां आतां नवो कोरार, त्या कोराराची, त्या देव मंदिराची, ते वेदीची तुमकां गरज ना. तुमकां आतां नवी वेदी, नवो कोरार, नवो यादनीक, तोच तो बोली, नवो मेंढरो, एस्तेताचें रगत, नवे कोराराचें रगत, तोच तो जेजू तुमकां फावो जाला. आनी हे भाशेन तांकां धीर आनी आदार हेब्रेवांक बरयल्लो बरोवपी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत दिता. बाबडीनो, शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक आपल्या जेवणाची तयारी करूंक लायता. जेवणाची चड खबर आमकां मेळना, पूण तयारेची चड खबर मेवल्या. फूग नासलेल्या हुंड्याच्या पयल्या दिसा जेजू आपल्या शिसांक आपल्या पास्काचें जेवण करूंक एक स्वाद तयार करात म्हणून सांगता. तयारी व्हडली आसा, खंय खंय वचात, कोण तुमकां मेवतलो, हें सगलें सांगलेलें आसा. बाबडीनो, जेजून ह्या संवसारांत येवन तशेंच केलें. आतां तर तो शिसांक सांगता आपल्याक स्वाद तयार कर म्हणून, पूण जेवण आपूण करता. आपल्या हाता उंडो घेता, दाकाचो रोस घेता, आपल्या मासा रोगतान बदलून आपल्या शिसांक दिता. जागो तयार आतां जेजू आमकां करता. आतां आमी जागो तयार करपाची गरज ना, पूण ह्या जाग्याक तयार जावपाची गरज आसा. जागो खंयचो गाय? जागो स्वर्गार. जेजून आमकां थंय आपल्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आनी स्वर्गार चडण्या वरवीं हो जागो तयार करून दवरला. स्वर्गार जेवण कोण करतलो? तोच आमचो सोमी, जो आमचे खातीर मेला. दर एके मिसाचे भेटेंत हेंच जेवण तो आमकां फावो करता. इगोर्ज एक जागो, ज्या जाग्यार आमी ह्या जेजूचें मांस आनी रगत शेवता. बाबा भयणीनो, अशें तर कशे भाशेन कितल्या मोगान आनी भावार्थान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक जाय काय? ह्या वेळार घडये तुमी ऑनलायन ह्या मिसांत वांटो घेता मोबायलाचेर. घडये जायते डिस्टर्बन्स आसा, कोण येता मदेंच घरान, घडये मदेंच आनी कितें जाता घरांत आसा म्हणटकूच. पूण हांगा थंय लक्ष दवरचें न्हय. भावार्थान ही मारामारीक पिडेक लागून इगोर्जेंत येवंक मेळना देखून मोगान तुमी ऑनलायन मिसांत वांटो घेतात. जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत वांटो घेवन व मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन जेजूक शेवल्या उपरांत भाव भयणीनो, आमचें कितें जाता गाय? कितें जाता? वी बिकम वन विथ क्रायस्ट. आमी जेजू बरोबर एक जाता. जेजूक घेतल्या उपरांत, ताची कूड आनी रगत शेवल्या उपरांत आमी जेजू सारकी जाता. जेजूंत आमी रिगता आनी जेजू आमच्यांत रिगता. आमी इगोर्जेंत मिसाक येता तेन्ना खूब बर्डन, जायते आमी कोश त्रास, आमचें दूख घेवन येता आनी जेजूक आमी ते भेटयता. पूण भाव भयणीनो, परतून वेता आसतना ते आमी दूख तशेंच आसता. एक एक फावट आमचें दूख तशेंच आसा, कोश तशेंच आसात. कांय बदल घडोंक ना, कांय बदल घडोंक ना. कित्याक? हांवें भावार्थान मिसांत वांटो घेवंक ना. कितलीं वर्सां जालीं ह्या मिसांत वांटो घेता, कितलें मागता, पूण भाव भयणीनो, कसलोच फायदो ना. जरी तर तुज्या जिविताची बदलणी ना जाल्यार, जरी तर त्याच पातकान तूं बगोर आसा, त्याच पातकान जियेता, तीच मनशां तुजी दुस्मानां, त्याच मनशाच्यो तूं खबरो करता, त्याच मनशाच्या रागान तूं जियेता, त्या मनशाक तूं भोगसूंक कसोच तयार ना. हे मिसाचे भेटीचो फोड कसोच तुका मेळपाक ना. इगोर्जेंत येता तेन्ना हांव तसो आसता, दूख घेवन येता. इगोर्जेंत येता तेन्ना हांव पातकांत आसता, फावो ते परी वांटो घेना. जाल्यार हांव जेजूक ओकमान करतां. पातकांत रावन जेजूक शेवता तेन्ना हांव जेजूक ओकमान करतां. ताचे कुडीक
आनी रोखताक अपमान करता म्हणून भाग्यवन पावलू कोरीतकारांक बरोवन आपले पयले चिटयेंत 11व्या बेस्वरान 27वे वडीत म्हणटा. बाबडीनो, मिसाचे भेटेन जेजू उदारपणान आपलीच कूड आनी रगत आमकां दिता आनी ह्या खातीर उदारपणान ताका उपकारी जावून आमी ताची कूड आनी रगत शेवंक जाय आनी अशें करता आसतना आमचें आख्खें जिवीत ताच्या हातांत आमी घालूंक जाय. जेन्ना जेजून 5 उंडे आनी 3 मासड्यो मोडून बापाक दिनवासून त्यो लोकांक वांटल्यो तेन्ना आमी पळयता वांटच्या आदीं जेजून पळयलें लोक भुकेल्लो, लोक तानेल्लो, लोक उपाशी आसलो. कित्याक जाय तो वेळ जायते दीस जेजू बरोबर हो लोक आसलो आनी जेजूक त्या लोकांचे चुचुरे दिसले आनी शिसांनी येवन जेजूक म्हटलें, पळय आयज जायते दीस जाले लोक आमचे बरोबर आसा आनी तांकां भूक लागल्या. जेजूक खबर आसली पूण जेजू रावतालो. कोण तरी मनशाची गरज आपल्या मुखार दवरता आनी हे शीस येवन जेजूक सांगतात तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमचे कडेन हांगासर कितें तरी आसा? आनी त्या वेळार एकलो शीस म्हणटा, हांगासर एकल्या कडेन 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आसात आनी ताचे बगर कांय ना. आनी जेजू ते हाडूंक लायता. बाबडीनो, दिन वाचल्या उपरांत ही मिलाक घडटा. जेन्ना वांटल्या उपरांत मिलाक घडटा ते आमी पळयता. जेन्ना भायर काडलें हे खावपाची वस्तू तेन्नाच मिलाक घडली. जेन्ना आमी दिता तेन्ना आमी आमचें काळीज मन उक्तें करता. आमची टिफिनां म्हटल्यार आमचें काळीज जेजूक उकडटा तेन्ना मिलाक जाता, मिलाग्र्यो घडटा जिवितांत. जेजू ताचेर आशिर्वाद घालता. फुडें आमी पळयता जेजून म्हटलें की ताचो इबाड जावचो न्हय. उरलेले उंड्याचे कुडके बुरात की ताचोच इबाड जावचो न्हय. म्हटल्यार जेजू सगल्यांचें चिंता. इबाड करचो न्हय, दुसऱ्यांकूय तातूंत वांटो आसा, सगल्यांक वांटो आसा. म्हणटकूच जेजू सगल्यांचो देव, ताची कूड आनी रगत सगळ्या मनीसकुडा खातीर, ताची कूड आनी रगत सगळ्या मनीसकुडा खातीर. कित्याक ताचें कश्ट, ताचें मरण, ताचें पुनर्जिवनपण सगळ्या मनीसकुडा खातीर आसा. तशें तर बाबडीनो, आमी एक मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन खेरीत भाशेन स्वर्गीच्या जेवणाक बसूंक आमची तयारी ह्या संवसारांत. आनी त्या पासत आमी फावो ते परी ह्या जेजूक शेवंक जाय. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, युक्रिस्ट टेल्स अस दॅट Jesus' passion, death and resurrection is for you and for me. जेजूचे कश्ट, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जिवनपण तुजे पासत आनी म्हजे पासत. होय, आयज ह्या जेजूच्या जिविताची आमी परब करता. दोबाची परब ताच्या कुडी आनी रोगताची. फावो ते परी दर दिसाक हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन दर दिसाक आमचें जिवीत ह्या जेजूक आमी भेटोवंक गरज आसा. बाबडीनो, सरशेवटी सोंपयता तेन्ना कितले फावटी ह्या जेजूक हांवें शेवला, कितल्या फावटी येवन ह्या जेजूक हांवें साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक नमस्कार केला, ताच्या फुड्यान वेळ हांवें सारला. कितले फावटी फावो ते भाशेन न्हेसून, फावो ते भाशेन म्हज्या मना काळजाची घराच तयारी करून ह्या मिसाक येवंक हांव तयार जाला, ह्या जेजूक भेटूंक हांव तयार जाला. आनी खरेंच ह्यो वस्तू आमी केल्यात जाल्यार जी आयज परब आमी मनयता ती आमकां फायद्याची. जेजू, तुजे बरोबर सदांच तुजी कुडी रोगतान एक जावूंक आनी सरशेवटी स्वर्गारूय तुका एक दीस भेटूंक आयज आमकां सगल्यांक कुरपेन बोर. ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी सोबे माजार उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सर पदेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या एकल्याच पुता आमच्या सोबिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीस भोवलो, आंकवार मारियेंत तो जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो,
तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपदेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबीक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आनी ह्याच बाबतींत आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी पासत मागुया देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताणें आपले पोरजेक देवाची खोरी बोजोण आनी शिकवण दिवंक आनी जेजूच्यो आज्ञा सगल्या पोरसांक शिकोवंक देवा लागीं मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत आमचो देश आनी गोंय राज चलयतल्या पासत मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच सरकारी वावरांत जबाबदारी आसलोल्यांनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर येवजण्यो आनी वावर नितीन आनी स्वतान पाळूंक देवा लागीं मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत आमच्या समुदायांत तशेंच फिरगोजेंत आमचे मोदें मोगाचे एकवटाचे आनी भावार्थाचे संबंद अदीक आनी अदीक गोड जावंक आनी आमी समोरमतांव तो भावार्थ पेल्याची दया काकलूत करून आमी जियेवंक देवा लागीं मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत आमी सगल्यांनी देवाक मागण्या वरवीं लागीं रावंक आनी आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याचे बळान पवित्रपणाच्या मार्गार चलोवंक देवा लागीं मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कोविड-19 हे मारामारीक पिडेक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां कोश्टावतात हॉस्पिटलांत आसात तांकां जेजूचो पेकोवणेचो हात मागुया तशेंच जीं मरून गेल्यांत तांकां सासणाचें सूख देवा बापा लागीं मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत तुझे मागणें देवाक कोर तुका जाय तें देवा लागीं माग हे मागणें आमी करता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन आमेन देणी आमची पेटूंक काडटा आमची काळजां तातून घालता आमची मोदां तूं करपिता स्विकार कर म्हूण प्रार्थून मागता कोवा उडो
altrar haडटा काकाचो रोस समोर पिता आमचे सुख तूं सोरबेट वयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाबापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका वोपून दिता. जशें जायत्या कोण्यांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतोल्या आम्हा सोमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कोर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. शासनाक तो आमचो खरो यादनीक. निरंतरी भेटवणेचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हणून ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां गोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलेलें ताचें रगत पिवून आमी निर्मोळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, dolvaraco, sorvespor tu. Sorgani sonsar volia, tuja voivoda. Sorgi tu casoi, sorgi tuka soy, sorgi tuka soy, sorgi tuka soy. Sorvespora cenavi, etata soy. Sorgi tuka soy, sorgi tuka soy, sorgi tuka soy, sorgi tuka soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट पोरगोटुया. Sumia Jesu ami hondokada ani kalsigle pieta title baudi tu voi bovane so ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार लोलय तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमची सगल्यांची दया कर, आमची काकूत कर, आमकां बोगस म्हूण तुजे कडेन आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती भाग्यवन जुसे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, भाग्यवन जुझेवाजा बरोबर, भाग्यवन फ्रांसीस शावियरा बरोबर आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. Amen. बाबा भयणीनो, भाग्यवंत आंब्रोस म्हणटा, जे कितें आमी खाता तशी आमी जाता. जे कितें आमी खाता, जे आमचे कुडींत वेता तशी आमी जाता. आमी जेजूक खाता, जेजूक शेवता जाल्यार जेजू भाशेन आमी जावंक गरज. जेजूक घेता जाल्यार आमी जेजू भाशेनूच जावंक जेजूच्याच मागण्यांतल्यान ह्या वेळार बापा लागीं ताचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार. अदीक करून कोरोना व्हायरस पिडेंतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजपट्टी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती आमी दिवया.
देवाचे शिगे संसाराचे भार काटोले आमची काकलुतको देवाचे शिगे संसाराचे भार काटोले आमची काकलुतको देवाचे शिगे संसाराचे भार काटोले आमची काकलुतको. भाव भयणीनो, हो तो जेजू ताच्या जेवणांत वांटो घेवन ताचे भाशेन आमी जातात ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या जेजूक ह्या वेळार उंड्या रुपान तुमच्यांनी घेवंक जायना देखून ह्या मागण्यांत सगळ्यांनी बरे भाशेन वांटो घेवचो. मोगाडा जेजू, ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव स्वत मानतां आनी म्हजे हात जोडून सरपोट पडून हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार तुका घेवंक हांव शकना, पूण एक खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विंगवयतां आनी तुजे लागीं मागतां. तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. उड्याची मोडणी क्रिस्ती लोकाची सगळ्या उठो धर्माची पोरणी कालची वाटणी क्रिस्ती लोकाची सोदांकाळ व्हांवती चोर जिविताची. प्रार्थुया. बापा, साशणाक तुज्या देवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावर्त्या सुखाची सुफोड खुणा जेजूची ओमडीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बासायलेल्या साशणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बाबडीनो, दर सोनवाराक लिब्रामेंट सायबिणीचें नवेन तशेंच मिसाची भेट आनी आयच्या दिसा दर आयताराक आमी मिसाची भेट होली ट्रिनिटी चर्च यूट्यूबार दाखयता. सकाळच्या 11 वरांचेर सोनवार आनी आयताराची मिसा सकाळच्या 11 वरांचेर आमी दाखयतल्या. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
वचून यात जेजूक शेवल्या उपरांत जेजूस भाशेन जावूंक आनी ताकाच परगटूंक ताच्याच मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या उतराच्या उसवाडा संवसाराक आमूच वचूंक जाय जिविताच्या उड्या पोवसान संवसाराक आमी वचूंक जाय एका मोगान आनी बाबार्ता सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरतो